नमस्कार. आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर दुर्गा प्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्लो जिल्लो वार्तापत्र खातीर ह्यो आसात फोंडेच्यान खबरो. वाचपी तेजा अरुंदेकर. फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत अंत्रुज पत्रकार संघाचो 13वो वर्धापन दीस आनी पत्रकार दीस कार्यावळ मनयली. उक्तावण कार्यावळीक फोंड्या नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष आनंद नायक, राजीव गांधी कला मंदिराचे वांगडी सचीव निलेश नायक, अंत्रुज पत्रकार संघाचे अध्यक्ष उमेश नायक, स्पर्धेचे परीक्षक ज्ञानेश्वर नायक, ममता नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या संदर्भात फोंड्या आनी धारबांदोडा तालुक्यांत शाळा खातीर देशभक्ती पंगड गायन सर्त आयोजीत केल्ली. समयी पेटोवन आनी लोकमान्य टिळकाच्या फोटोक माळ घालून ह्या कार्यावळीचे उक्तावण मानेस्तांनी केले. समाजातल्या सगळ्या गजालींचेर उजवाड घालतना पत्रकार स्वताची भलायकी आनी कुटुंबा कडेन दुर्लक्ष करून समाजा खातीर वावुरता अशें आनंद नायक हांणी सांगलें. वांगडी सचीव निलेश नायक हांणी ह्या संदर्भात भाशण केलें. उमेश नायक हांणी कार्यावळीक येवकार दिलो. संतोष नायक हांणी उपकार मानले. प्रभुनगर फोंड्या हांगा संगीत मोगीच्या हजेरेंत गिटार वर्गाचें उक्तावण जालें. ह्या कार्यक्रमाक नामनेचो संगीत दिग्दर्शक संगीतकार पियानो वादक रॉनी मोन्सेरात, संगीत दिग्दर्शक रॉकी लाझारस, गोवा फॉरगिव्हिंग ट्रस्टाचो संस्थापक आर्मांडो गोन्साल्वीस, गोंयची नामनेची गायिका सोनिया सिरसाट, समाजीक वावुरपी आदर्श अशोक तोरसकर, वसंत शेणवी, जादूगार प्रेमानंद पाटील आनी संगीत शिक्षक ग्लॅडसन साल्ढाना, संजय राणे, उदय सैल हाजीर आशिल्ले. हो उपक्रम गोवा फॉरगिव्हिंग ट्रस्ट आनी आदर्श सेवा फावंडेशन हांणी जोड पालवान घडोवन हाडला, जो गोंयांत संगीत शिक्षणाक चालना दिवप आनी तरणाट्या प्रतिभेक पोसवण दिवपाचो हेतू आसा अशें आर्मांड गोन्साल्वीस ह्या वेळार उलयतना सांगलें. ह्या प्रशिक्षण कार्यावळीचो खांबो आशिल्ल्या आदर्श सेवा फावंडेशनाचे तांणी उपकार मानले. संगीताच्या बळग्याचेर आशिल्लो विश्वास खऱ्या अर्थान जिवीत बदलपाक आनी आत्म्याक उंचायेर व्हरपाक आदार करता अशें तांणी फुडें सांगलें. ह्या उक्तावण कार्यावळी उपरांत पयलो गट अधिकृतपणान सुरू जालो. 15 आकांक्षी संगीतकार शिकप्यांक सोयऱ्या कडल्यान शिकपा खातीर गिटार भेटयली. ह्या वेळार उलयतना आदर्श तोरसकार हांणी सांगलें की आदर्श सेवा फावंडेशनान संगीतांत काळजाक स्पर्श करपाची, जिवीत बदलपाची आनी उजवाडाचो फुडार निर्माण करपाची तांक आसा. लिपिल्ले प्रतिभेक पोसवण दिवपा खातीर आनी दरेक सुरा वांगडा गोंय संगीतबद्ध करपा खातीर आमी कटिबद्ध उरतले. त्या वेळार सोनिया सिरसाट हांणी आपली संगीत कृती सादर केली. संजय राणे हांणी उपकार मानले. निरोगी आनी दीर्घायुश्या खातीर नितळ हवा आनी नितळ वातावरण गरजेचें आसता आनी दरेकल्यान आपल्या घरा लागीं उण्यांत उणें एक झाड लावचें अशें आवाहन रान अधिकारी संचिता गावडे हांणी केलें. गोंय राज्य रान खात्याचो विभाग शिरोडेच्या शेतकी इश्ट भारतीय किसान संघ शिरोडा ग्राम समितीन तळवळे शिरोडा हांगा राज्य रान खात्याच्या सौजन्यान आयोजीत केल्ल्या वन महोत्सवात मुखेल सोयरी म्हूण संचिता गावडे उलयताली. ह्या वेळार रान खात्याचे सुभाष गांवकर हांणी हाजीर आशिल्ल्या शेतकी इश्टांक उदक संवर्धनाचें म्हत्व सांगून रान खात्यान चालीक लायिल्ल्या वेगवेगळ्या रान येवजण्यां विशीं सविस्तर म्हायती दिली. बाबा शिरोडकर आनी सुभाष नायक हांणी सोयऱ्यांक येवकार दिलो. ज्येश्ठ शेतकार भिकारो गांवकर हांचो ग्राम समितीन भोवमान केलो. ह्या वेळार गांव समितीच्या वांगड्यांनी तळवळेच्या मैदाना लागीं झाडां लावन वन महोत्सव मनयलो. तशेंच जायत्या शेतकाऱ्यांनी झाडां रोवन वन महोत्सव मनयलो. शिरोडा गांव समितीचे अध्यक्ष सुजय प्रभू देसाय हांणी ह्या सुवाळ्याक येवकार दिलो आनी लक्ष्मण नायक हांणी प्रस्तावना दिली. भारतीय किसान संघ दक्षिण जिल्लो समितीचो वांगडी रंगा विठोबा नायक हांणी उपकाराचें उलोवप केलें. शेतीवाडीक अर्थवेवस्थे कडेन जोडप म्हत्वाचें आसा अशें फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी सांगलें. तरणाट्यांनी शेतीवाडी कडेन वळपाची व्हड गरज आसा. अर्थवेवस्थेचो सरळ संबंद शेतीवाडी कडेन आसा आनी तरणाट्यांक आकर्शीत करपाचें आसल्यार शेतीवाडी अर्थवेवस्थे कडेन जोडप म्हत्वाचें अशें तांणी सांगलें. गोंयांत सुमार 18 कोटी चौखण मीटर जमीन पडींग पडल्या आनी सरकारान ताची लागवडी सकयल देंवोवपाचो यत्न करचो अशें तांणी सांगलें. भुरगेपणांतल्या वर्गांतल्यान पाठ्यपुस्तकांत शेतकी अभ्यासक्रमाचो आस्पाव करपाची गरज आसा. पुरोगामी शेतकार नव्या पद्दतींचेर भर दितात जाल्यार सरकारान कृशी पर्यटन सारक्या प्रकारांची सुरवात करपाची गरज आसा अशें तांणी सांगलें. इतल्यान जिल्लो वार्तापत्र हांगा सोंपता.